सुरवातेक आमी गायन घेवया G7 हो पळे तो येता. हो पळे तो येता वासायलो सोडवोना. हो पळे तो येता वासायलो सोडवोना. दीर्घया बेसोडा सोडवणाऱ्यांचो जालो. तुमची कोण काढतलो तुमचो बारो मारतलो. हो पळे तो येता वासायलो सोडवोना. हो पळे तो येता वासायलो सोडवोना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असू. तुमचे सोवे आसू. आयज आमकां जल्मला एक बाळोक, मनीस कुळाचो सर्वंडार. आनी ह्या पासत आयज आख्खी पवित्र सभा हो संतोष मनीस कुळाक परगट करता. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरणाचे सावळेंत रावतल्यांक एक नवो बोरवोसो उदेलो. आयजूय मनीसकूळ काळोखांत जियेता. जायत्या मनशांचो बोरवोसो आयजूय घोडे पालवला. अदीक करून संवसाराचेर जी पिडा आयल्या हे पिडेक लागून जायत्या कुटुंबांचो बोरवोसो जायत्या मनशांचो बोरवोसो उणो जाला. आयजूय मनीसकुळाक आनी आमकां एक एकल्याक सर्वंडाराची गरज. आनी ह्या पासत आमी खुशाल जाता आयज कित्याक देवान आमकां सर्वंडार दिला. मनीस रुपान एक बाळोक आमकां जल्मला, देवाचो पूत तो. खुशाल जावया आनी देवाक आर्गां दिवया. आनी खुशालकाय जेजू सर्वंडाराची खुशालकाय सगळ्या मनीसकुळाक मेळूं, सगळ्या संवसाराक ती फावो जावं, आमच्या एक एकल्याच्या गोराब्याक ती फावो जावं, आमकां एक एकल्याक ती फावो जावं. असलें देणें मागून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी तयार जावया. ओगेपणान एक घडी बरोगीच रावन आमचें काळीज मन नितोड करुया. आंकवार मारयेचेर नदर घालुया. आमच्या दोळ्या मुखार आंकवार मारये काडुया. देवाच्या उतराक तिणें वय म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे. तिचे भाशेन घडये आमी जावंक ना. बागिवोन जुजे आंकवार मारयेचो पोती. जेजूचो ताणें सांबाळ केलो. आंकवार मारयेचो ताणें सांबाळ केलो. आमचें जिवीत घडये ताचे भाशेन जावंक ना. जेजू आमकां शांती घेवन आयला. जेजू दिता ती शांती घडये आमी आपणावंक ना.
देवाची काकलूत आमकां मागून सगलीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. सौम्या काकलूत सौम्या काकलूत Krista Krista काकलूत Krista काकलूत सौम्या सौम्या काकलूत सौम्या काकलूत सौम्या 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 काकलूत देवान आमकां आपलो एकलोच पूत दिला सगल्या परस व्हडली खबर खुशालकायेची खबर मनीसकुळाक हीच देव आमचे मोदें जीव आयलो आनी होच गूट आयज आख्खी पवित्र सभा सगल्या संवसाराक समोरमता आख्खे पवित्र सभे बरोबर तिच्या एकचारान आमी देवाची वाखाणणी करुया देवाची मोहिमा गावया महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सौम्या देवा देवाचे शेणे संसाराचे पाकाठार आमची काकलूत तू बापाच्या हुस्व्यात बसला आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन
थुया ओगेपणान आमची एक एकल्याची गरज बापा मुखार दवरया. ही मिसाची भेट हांव तुमचे पासत भेटयता. हांगासर एकठांय जाल्ल्या दोरेका पासत ही मिसाची भेट देवाक हांव भेटयता. सर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खोऱ्या उजवाडाच्या पोरजोडान तुवें भरली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखांत बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मायेचो ओसोक्त बाळोक जालो, तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी थीर भावार्थान सत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सुपूर्ण उजवाडांत तुजी मोहिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. कालोखान चलतल्या लोकांक एकवट उजवाड दिश्टी पडलो. मोडना सावलीच्या देसान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशलकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चोडयलोय. पिकेच्या सुमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान ती आनून बरीच जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या बाराचें झू, ताच्या कांदायली काटी, ताचेर जोन कोडतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान बोडलोली आंगोस्त्रां ही सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालूक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ऑल्कोतली ह्या नांवान. अजापवंत बूत दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां ताव नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें करतलो. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गावून जातलो. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सुमी जेजू. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सुमी जेजू. परतून म्हणुया. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सुमी जेजू. नवें गीत रोचून गायात, परमेश्वराक वाखानात. शेकांशीक प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायनाक घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, पुरगोटात तारोन ताचें. जबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सुमी जेजू.
ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रामध्ये गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयच्या देवाचे ताचे इतले भेद दवरचे. सबाब आयज आमकां सोडून आयला सोडवणार सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजून सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगू, उल्हासू आख्खो संवसार. खूब बडला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गणगण. जबाब आयज आमकां सोडून आयला सोडवणार सोमी जेजू. फळां सोयत पिकाल जमीन, बुरकुटू आनंद बरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटू कुशाल बरीत. मनसोबी प्रितुमेची पोरजांची कुर्चाक जोडटी. परमेश्वर होबले येता. जबाब आयज आमकां सोडून आयला सोडवणार सोमी जेजू. बागीवोन पावलून तिताक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मीक जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बरवासो धरून मुणगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतलीं सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो पोरण्यो करूंक आशेता तसली आपली काशा पोरसां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorbesporak zoi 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 zoi. Sorbesporak zoi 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 zoi. Sorbesporak zoi zoi. Zoi zoi sorbesporak zoi zoi. व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. आज आमकां सोडवणार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. Sorbesporak zoi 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 zoi. Sorbesporak zoi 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 zoi. Sorbesporak zoi zoi. Zoi zoi sorbesporak zoi zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सगळ्या संवसाराची लोकगंती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगोस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगंती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक
आपापल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या गोत्रांतलो आनी गोराण्यांतलो देखून जुजे गालिलेयांतल्या नाजारेत नोगरातान जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लोग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस्त आसलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रोसूत जावचे दीस बोल्ले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोलम दिलो आनी तांकां खाणावळींत सुवात नासली देखून ताका फाडयांनी गुट लावन खावणेंत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवंडी आपले हिंड राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवतणी पोरजोडलें आनी ते भिवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भिवू नाकात, पळयात, व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोस सगले परजेक भोगतलो. पळयात, आज दाविदाच्या नोगरांत तुमकां एक सरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी तुमकां कोणा फाडयांनी गुटलायलोलो आनी खावणेन न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळोक मेळटलो. तेन्ना ओचितूच देवदूतां बरोबर सर्गींच्या दोलबारांचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Vakani tuka Krista. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, देवान संवसार रचलो तेन्ना पवित्र पुस्तक आमकां अशें म्हणटा, सगल्याक काळोख आसलो आनी देवान म्हळें उजवाड जावं आनी सगल्याक उजवाड जालो. रचनेचो पयलो दीस तो देवान आपल्या एकाच उतरान जंय काळोख आसलो थंय उजवाड रचलो. आयज तोच देवाचो सोबद मनीस जालो. ती परब आयज आमी समोर उमतां. देवान आपल्या सोबदा उदेशी उजवाड हाडलो, तेच भाशेन मनीसकूड जे पातकाक लागून परतून काळोखान पडलोले ताका परतून उजवाड दिवंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक धाडलो. मनशाच्या रुपान आमचे मदें तो जियेलो. देव इमानुएल मनशा मदें जिवंक आयलो. आनी खंयचोच धर्म ह्या संवसारान सोत मानिना की देव मनीस जालो म्हण. पूण आमीच क्रिस्तांव मनशां एकूच धर्म ह्या संवसारांत आसा तो जी सोत मानता देव मनीस जालो, देवाचो पूत आमचे मदें जिवंक आयलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आयचें पयलें वाचप आमकां इजायस प्रवाद्याचें. आमी आयकलां अशें म्हणलां आमकां, काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरणाचे सावडेंत आसलोल्यांक एक नवो बोरवोसो उदेलो. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा, आयजूय संवसाराक नवो बोरवोसो जाय. आयजूय मनीसकुळाचेर काळी कुपां आयल्यांत. आयजूय संवसाराचेर काळोख पडला. जाय ते तरेचो काळोख
आयज आमी मनशां मदें पळयता आयज मनीस घोडे आपल्याच भावाक आपले भयणीक दुसऱ्या मनशाक ओळखना सगळ्यां परस सोडलो काडोक तो मनीस मनशाक ओळखना एका मनशाक दुसऱ्या मनशाची भिरांत दिसता The fear of the other is one of the greatest darkness of today's world. एक मनीस दुसऱ्या मनशाक भिवन जियेता मोग चेश्टानो असलो काडोक आयज आमी पळयता संवसाराचेर मनशाचे कोसियेंसाचेरूय काडोक आयला ही पिडा जी संवसाराचेर आयली COVID-19 ही पिडा संवसाराचेर आयली तेन्ना मनशाक गोमून आयले तो कितलो ओस्कोत तो देवाचो आदार ताका नासतना मनशाच्यान कांयच करूंक जायना मनीस धूळ आनी माती म्हूण मनशाक थावें जालें तरी पूण ही पिडा आयल्या उपरांत पासून हे पिडेक हुस्तार जायत्यांनी पयशे केले अशें म्हणटा आमी so many persons so many people did business with the sickness दुसऱ्याचे पिडे उदेशी दुसऱ्याचेर वायट आयला तरी आसतना मनशाचे कोसियेंस ताका नासतना तो दुसऱ्यांचेर पयशे कोत्ता काडोक आयला मनीसपणाचेर मनीसपण विसरला आनी ह्याच पासत आमकां पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटलो एका नव्या मनीसकुळाची गरज आसा A new humanity needs to come to be born. एक नवे मनीसकूळ जल्माक येवंक जाय एक नवे मनीसकूळ जल्मोंक जाय आनी जेजू देवाचो पूत जो जल्मला तो जावन आसा ह्या नव्या मनीसकुळाची सुरवात आनी ह्याच पासत आमकां क्रिस्तांव मनशांक जेजू देवाचो पूत एक नवे मनीसकुळाचो बोरवोसो तो ज्या मनशाच्या कोसियेंसाचेर काडोक पडला जेजू थंय उजवाड घालता जो मनीस पातकाच्या काडोकान जियेता जेजू त्या मनशाक उजवाड दिता जो मनीस वायट करून जियेता जेजू ताका वायटांतलो भायर सरूंक आदार दिता जुंय मनीस मनशाक भिवन जियेता असल्या संदर्भांत आमी कशी जियोंक जाय तें जेजू आमकां शिकयता हो आमचो सरवंडार नव्या मनीसकुळाची सुरवात ह्या पासत मोगा चेश्टानो आयज आमी खुशाल जाता क्रिस्तांव मनशां जावन आसा नव्या मनीसकुळाची सुरवात हाची खबर आमकां दुसऱ्या वाचपान केल्या बागिवोन पावलो तिताक बरोवन अशें म्हणटा तुमकां देवाची दुलोबाय दिसती पडली देवाची काकलूत तुमकां दिसती पडली यू कूड सी द मर्सी ऑफ गॉड द ग्रेस ऑफ गॉड आनी कित्याक लागून देवाची दुलोबाय दिसती पडली देवाची काकलूत जेजूच्या रुपान कित्याक दिसती पडली ती बागिवोन पावलो अशें म्हणटा ओ धर्मी जिविताची वाट सोडून बऱ्या जिविताक वेंग मारूंक शिकोवंक देवाची दुलोबाय दिसती पडली ओ धर्मी जिवीत देवाक ओळखोना तसलें जिवीत एकामेकाक ओळखोना तसलें जिवीत असल्या जिविताची वाट सोडून बऱ्या जिविताची वाट धरूंक देवाची दुलोबाय म्हणटा दिसती पडली मोग चेश्टानो बागिवोन पावलो
तिताक बरयतना जेजूच्या जल्माची खबर करतना तो म्हणटा जेजू उदेशी देवाची कृपा मेळ्ळी आमकां देवाची कृपा मेळ्ळी We have experienced the grace of God. All of us have received the grace of God through Jesus. कित्याक लागून बागीवन पावलो जेजू देशी कृपा मेळ्ळी अशें म्हणटा काय कृपा ग्रेस ऑफ गॉड उगडास करूंक आमकां सगल्यांक कृपा कोणाच्यानूच विकती घेवंक जायना वी कॅनॉट बाय गॉड्स ग्रेस देवाची कृपा मनशाच्यान विकती घेवंक जायना देवान ती मनशाक दिवंक जाय आपल्या उदारपणान आपले काकलुतीन आनी ह्याच पासत बागीवन पावलो दुसऱ्या वाचपान म्हणटा देवान तुमकां काकलूत दाखयल्या देवान तुमकां कृपा दिल्या तुमी बरें केलां म्हूण न्हय पूण देवाचे काकलुतीक लागून देवान तुमची काकलूत केली आनी आपले काकलुतीन देवाची दुलोबाय तुमकां दिसती पडली द फीस्ट ऑफ क्रिसमस द मिस्ट्री ऑफ क्रिसमस रिमाइंड्स अस that Jesus, the grace of God, is a gift of God to us. देवाचें दान आमकां तें देवाचें देणें आमकां तें हांवें आनी तुवें तें देवा लागीं मागूंक ना पूण देवान आमकां फुंकोट दिलां तें उगडास करया आयज देवाची देणी मनीसकुळाक फुंकोट हांव आनी तूं आमी देवाचीं भुरगीं जेजू देशी जेजू जल्मलो देखून आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं जावंक पावल्या हेंवूय आमकां देवाचें एक फुंकोट देणें जिवितान मनशाच्या जी देणी आसा ती आमी विकती घेना पूण देव आमकां तें फुंकोट दिता क्रिसमस इज अ मिस्ट्री which reminds us of this great truth about God. God gives us His graces, God gives us His blessings for free. आमचें जिवीत, आमची दानां, आमची देणी, देवाची कृपा सगळी आमकां फुंकोट. ह्या पासत देवाक आयज आमी आर्गां दिवया. 3 वस्तू सांगून सोंपयता. पयली सुवातेर जेजूचो जल्म जेजू देवाचो पूत मनशा सैमान जल्मलो तो कित्याक लागून ताका गरज आसली मनीस जावंक देवाच्यान मनीस जायनासतना आमची सोडवण करूं येताली कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा देव सर्व पदवेदार ताच्यान जायना तसलें कांयच ना आपल्या पुता जेजूक मनीस कसो ह्या संवसारान धाडिनासतना देवाच्यान आमची सोडवण करूंक जाताली पूण देव आपल्या पुता जेजूक मनीस कसो धाडटा कित्याक लागून आमकां देवा सारकीं करूंक आमी कुडीन जियेता मनशाक कूड आसा आनी आमची कूड घेवन आमी आमची सोडवण जोडूंक जाय आमी तर स्वर्गार पावूंक आशेता जाल्यार आमची कूड घेवन वी आर नॉट एंजल्स वी आर ह्युमन बिईंग्स वी हॅव गॉट अ बॉडी आनी ह्या पासत आमची कूड घेवन आमी कशीं स्वर्गार पावूंक जाय हें आमकां शिकोवंक जेजू देवाचो पूत मनीस जाता आमचे भाशेन आपुणूय कूड घेता तो जरी तर आमी कुडीन जियेता तरी पूण आत्म्याचें जिवीत आमी जियोंक ताणें आमकां शिकयलां मनशाक कूड आसा खरी
पूण मनशा भितर देवाचो स्वास आसा, आत्मो आसा. आनी ह्या पासत कुडीचेंच जिवीत न्हय पूण आत्म्याचें जिवीत जियोंक जेजून आमकां शिकयलां. ही पयली वस्त उगडास करुया. जेजू देवाचो पूत मनीस जालो, आमकां देवा सारकीं करूंक कुडीचें जिवीत न्हय पूण आत्म्याचें जिवीत आमी जियोंक शिकूंक. दुसरे सुवातेर आमच्या घरांनी घोडे आमी गोठो केला, ल्हान तरी आमचे इगर्जेनूय आमी गोठो केला. आनी जितले फावटी आमी गोठो पडयता आमच्या काळजा मनान वो आमचो गूट सोडवणेचो आमी नियाळटा. We feel amazed when we see the wonder of God in a crib. थंयसर गोठ्यान काळोख, नोखेत्रां आसा थंयसर मोडबार, आनी त्या काळखान देवान आपलो पूत आमकां दिला. Against the background of darkness in the crib, we see Christ, the light of God. कितें सांगूंक सोदता आमकां उगडास करूंक आमकां मनशांक आयची नातालांची परब की देव आमकां सांडिना. आमच्या काळोखांत देव आमचे बरोबर चलता. ओंदूच्या गोवडीक वर्साचो विशय स्टे विथ अस, आमचेशें राव. आयची नातालांची परबूय आमकां हाचोच उगडास करता. मनीस काळोखान चलता. जितले फावटी गोठो आमी पडयता गोठ्याचेर नदर मारता, जेजूक आमी पडयता थंयसर उजवाड काळोखांत आमच्या मनांत हें हाडुया. आमच्या जिविताच्या काळोखांत देव आमकां सांडिना. देव आमचे बरोबर आसा. आनी तिसरी वस्त, जितले फावटी आमी गोठ्यार नदर मारता आंकवार मारिया आनी बागीवोन जुजे आनी जेजू, आनी थंयसर आसा गोवडी, थंयसर आसा गोरवां, तांच्या जिविताचेर नियाळ करूंक शिकुया. आंकवार मारयेन म्हळें, ही आसा देवाची चाकोर्न, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. बागीवोन जुजे आंकवार मारयेक आनी जेजू देवाच्या पुताक तांचो सांबाळ करता. तो आमचे गोराबे असले गोराबे जावं दी. तुवें आसा गोवडी, शिकूंक ना ते, शिकणार न्हय ते, नेणार ते, तरी पूण देवान आपल्या पुता जेजूच्या जल्माची खबर तांकां पयलीं दिली. खुशाल जाले ते. आमचे मदें जायतीं दुर्बळ आसात, आमचे मदें जायतीं गरजेवंतां आसात, आमचे मदें जायतीं मनशां आसा जांकां देव आपली खुशालकाय वांडटा, दुर्बळकायेन वांडटा. हें जाणा जावंक शिकुया. आमच्या गोराब्यांनी तर आमी गोठो केला, त्या गोठ्याचेर नियाळ करुया. आनी जेजू आमच्या एक एकल्याच्या जिवितान जल्म घेवं. जेजू आमच्या गोराब्यांनी जल्मो. जेजू आख्या मनीसकुळाक मेळूं. मनीसकुळाचो काळोख जेजू शांतीचो कुंवर पयस करूं. असलें देणें ह्या मिसांत आमकां मागुया. May all of us learn to contemplate on the great mystery that we celebrate today, the mystery of God becoming man, so that we may become like God. आंकवार मारये भाशेन, बागीवोन जुजे भाशेन आमकांय जेजूक आमच्या काळजा मनान बाळगूंक, आमच्या गोराब्यांनी ताका आमी सांबाळूंक, आनी जी खुशालकाय आंकवार मारयेक बागीवोन जुजेक मेळ्ळी तीच खुशालकाय आमकांय सगल्यांक मेळूं.
उबी रावया. आमचो बावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारतले आनी आमचो बावार्थ उच्चारतना जेन्ना आमी म्हणटले तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो आंकवार मारयेच्या आंकवार मारये उदेशी जल्मलो ही उतरां म्हणटना आमी थोडो वेळ ओगी रावतले बंद जातले आनी जाता ताणी दिमी घालची त्या वेळार सोत मानता म्हणटना जेन्ना आमी उतरां म्हणटले तो पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेच्या कुसव्यान जल्मलो ही उतरां म्हणल्या उपरांत आमी बंद जातले आनी थोडो वेळ नियाळ करून दिमी घालतले. सगलीं बरोबर आमचो बावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो. दिमी घालुया. उबी रावया. पोन्स पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, काथोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकचार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगल्या बावार्थान आनी खालतिकायेन आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी पाद्रिनी आनी मात्रिनी आपलें कवळीक मुण्यारपण चलयतना मनशां मदें कसलीच अंतर करिना जावंक आनी सगल्यांक जेजून हाडलोली कोरी शांती आनी संतोश आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान शिपरावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. वेंचणुक्यो जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी पोरशे मदें फुटी आनी वेगळोचार घालिना जावंक आनी जातीचो धर्माचो वाठाराचो वेगळोचार आपल्या मॅनिफेस्टोची बुन्याद करिना जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मुळाव्या 3 संस्कारां वरवीं जेजूच्या पाटलावदारा मदें एकसराची आत्मिकताय रचून आयल्या. तर क्रिस्ती भावार्थ्यां मदें हो भावार्थाचो समुदाय तीर करूंक सगळ्या मनशांक आनी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक आनी गरजेवंतांक कसलीच अंतर करिनासतना फावो तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जेजू एका गोरवांच्या गोट्यांत जल्माक आयलो. तोंड आसलोले कावणेंत ताका न्हिदयलो आनी गोरवांनी ताका सांगात दिलो.
तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक आनी आमचे वरवीं प्रदुशण जाता तें आमी नपयत करूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भो मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू देशी सर्गीची सगळीं देणी तुवें आमकां फावो केल्याय. आमची खालती मागणी जी आमी तुका उबारल्यांत आनी दुसऱ्यो गरजो ज्यो आमच्या काळजा मनांत आसा, ज्यो घोड्यो आमी उच्चारून सांगूंक ना, तांचेरूय तुजी दोयाड दिश्ट घाल आनी आमकां सगल्यांक जेजूच्या जल्माच्या आशिर्वादान भर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटोणे वेळार आमी गायन घेवया C37 तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापा एक चुडो दवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो मोठ्या भितर लिपता कोळयो. तशी जेजू सोबे सगळी किरकोळपातकी भुरगीं तुजी गोवांच्या कोळयो आमी. उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सादे आमी. जेजूचे सादे आमी. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम ताका एकवटलें. ओ अजापवंत गूट समोरमोंग जी बेटोवणी ए प्रकाश बरीत राती आमी तुका करता, ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक आनी अदीक ताचे सारकी कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povet, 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 albaranzo, sorvespor, sorvesporto, povet.
Sorbes por dos. Sorgani संसार बोल्यान तुझ्या Boba. Sorgani संसार बोल्यान तुझ्या Boba. Un sorgi tu caso Sorbes por acenavi Sorbes por acenavi Un sorgi tu caso बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता देखून उदेंतितान ओस्तोम ते पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाडून आमी हो संस्कार समोरमता तो पोरादीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गोट por गोटोया Somia Jesu ami hondo kata ani he kalchi le pieta title poti tu voi bovan Jesu ami tuce moron porgota बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलोल्या कोश्टा मोरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पडून आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता तिचेर तुजी दोयाड दिश्ट घाल
आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माई भोव बायगूंत आंकवार मारेच्या तुज्या बायगूंत दोरुमदुतांच्या आनी वैभवी रोक्त सांगशाच्या बायगूंत जुजेच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगाता तुवें बिचून काडलोल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा हे बोले वरवीं आमकां तुजी इश्टा गोड मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तरोन फावो करून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापाच्या फिलिपेर आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी दोरमुड्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे तुजे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरेचे पवी सभेक बाबार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयकून घे. कोणवाले बापा संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक पादुरबानूय आमकां सोडून गेल्ल्या ताच्या आत्म्याक आनी तुजे शागुतीन ह्या संवसारांत वतल्ल्या समेस्तांक मोहिपासान तुज्या राजांत घे. तुवें आमी तुजी मोहिमा बगून सासणांक दादूस जातले म्हूण आमकां बरो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं ताचे उद्देशीं सगल्यो बऱ्यो वस्तू हे संवसाराक तूं वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. खाडोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. हो उजवाड मनीसकुळाक आयजूय गरजेचो. आमकां एक एकल्याक आमच्या कुटुंबांक आमच्या समुदायांक समाजाक हो उजवाड आयजूय जाय. जेजून हाडलेलो उजवाड सगळ्या मनीसकुळाक मेळूं सगळे मनीसकूळ नवें जावं शांतीन भरलेलें जावं असले मागणे बापाक उबारून सगळे बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणीत पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपूतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सभेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन हस्त्या मुखामळान एकामेकाक
जेजूची शांती वांटुया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू जो आयच्या दिसा मनीस कुळाक जल्मून आयला. ताच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गायन घेवया. D34 ओत्म्या म्हज्या गायन कर. ओत्म्या म्हज्या गायन कर, गायन कर, गायन कर. कुशल गायन उल्हासोड, उल्हासोड, उल्हासोड. म्हजे भितर जियेता, जियेता, जियेता. म्हजो देव जीवन जेजू, म्हजो देव जीवन जेजू. ओत्म्या म्हज्या गायन कर, गायन कर, गायन कर. कुशल गायन उल्हासोड, उल्हासोड, उल्हासोड. म्हजे भितर जियेता, जियेता, जियेता. म्हजो देव जीवन जेजू, म्हजो देव जीवन जेजू. तुगेलो म्हजो ओत्मो विरून गेलो जीव म्हजो. आयलोय जेजू देवदारो, आपूण म्हजो प्राण जालो. ओत्म्या म्हज्या गायन कर, गायन कर, गायन कर. कुशल गायन उल्हासोड, उल्हासोड, उल्हासोड. म्हजे भितर जियेता, जियेता, जियेता. म्हजो देव जीवन जेजू, म्हजो देव जीवन जेजू. ओत्म्या म्हज्या गायन कर, गायन कर, गायन कर. कुशल गायन उल्हासोड, उल्हासोड, उल्हासोड. म्हजे भितर जियेता, जियेता, जियेता. म्हजो देव जीवन जेजू, म्हजो देव जीवन जेजू. तानेले म्हजे गाळी शीतल उदकाक रावताले. सुकी भुंयचेर पडलो पावस, गाळी जाले दादोशी.
आत्म्या म्हज्या गायन 고쇼가인 울라소 모지 비도 지에다 모소 Deus जीवन Jesus आत्म्या म्हज्या गायन 고쇼가인 울라소 모지 비도 지에다 모소 Deus जीवन Jesus Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या बोव मोगाळ बापा, आमा पातक्या मोदें आयचे राती जल्मल्ल्या तुज्या पुताक निश्कोळोंक आंकवार मारयेच्या हातांनी पळोवन सांगू नजो तितलो संतोष तुका भोगलो. त्याच पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान घेवन आमचीं काळजां दादोसपणान उलासतात. तेच आंकवार मारेच्या आदारान आनी राखणेन जेजू सारकीं आमी दिसान दीस वाडोवं. तुजें काळीज थांबोन आसतना दादोशी करूंक आनी सोमेस्त मनशांक तुज्या मोगाची ओळख दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आख्खे पवित्र सभे बरोबर संवसाराक शिंपडलेल्या सगल्या क्रिस्ती भावां भयणां बरोबर आयज आमी खुशाल जाता. आनी हीच खुशालकाय आमी तुमकां सगल्यांक आवडयता. ह्या केंद्रांत सेवा करतल्या सगल्या म्हज्या याज्ञीक भावांच्या नांवान, माद्री भयणी आसात, दुसरी आमची भावां भयणां ह्या घरांत वावर करतात, तांच्या सगल्यांच्या नांवान तुमकां आमी खुशाल बरीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेली नातालांची परब आमी आवडयता. ही नातालांची परब आमकां शांतीची परब जावं, आमच्या एक एकल्याच्या घोराब्याक शांती मेळो. ही नातालांची परब आमकां सगलें वायट आमचे सरशिल्लें पयस करता तसली परब जावं. अदीक करून संवसाराचेर जी पिडा आयल्या, मनीसकूड आजून पासून भिरांतीन जियेता, ही भिरांत पयस जावंक ही नातालांची परब आमकां असलो आशिर्वाद आमकां हाडूं म्हूण तुमकां आमी आवडयता. तुमकां
दिनवासतना आयज हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक तुमी आयल्यान देखून तुमकां आमी काळजांतान दिनवासता. आमच्या केंद्राक सेंट जोझफ वाज रिन्युअल सेंटर जायतीं आमची भावां भयणां ह्या केंद्राचो मोग करतात आनी जायतीं जाणां आपलो खेरीत मोग दाखोवंक ह्या केंद्राक दुडवांचोय आदार दितात. जायतीं जाणां ह्या केंद्राच्या वावरा पासत मागतात, पूण थोडीं जाणां दुडवांचोय आदार दिवन ह्या केंद्राचो वावर फुडें व्हरूंक सहकार दितात. आयज हो सयेक घेता ह्या सगळ्या आमच्या भावां भयणांक कोणाचेंच नांव काडिनासतना जीं ह्या केंद्रा पासत आपलो सहकार दिता, आदार दिता, दुडवांचोय आदार दितात, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर, तुमच्या बरेपणाचेर जायतो आपलो आशिर्वाद घालूं. ह्या केंद्राक आमचो एक खेरीत जोमो म्हणल्यार जी आमची सहभागिली कशी वावुरतात आमचे बरोबर आमचो इंटरसेसरी ग्रूप, आमची वांगडी इंटरसेसरी ग्रुपाची ह्या आमच्या केंद्राक आपल्या मागण्या उदेशी जायतो आदार करतात. जेन्ना आमच्यो कार्यावळी जातात ह्या केंद्रान, त्या कार्यावळी पासत मागणें गरजेचें आनी आमची भावां भयणां मागतात. तांकांय हो सयेक घेवन आयज सगळे इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स आसात तांकां म्हजे काळजांतान दिनवास. आमच्यो माद्री भयणी आसात ह्या घरांत, सिस्टर आंतोनेत, सिस्टर एफी आनी सिस्टर वसंती ऑफ द FMCK कॉंग्रिगेशन जायतो आपलो वावर ह्या घरांत करतात. ह्या घराक जायते पावटी वेळ लागना. जेन्ना आमच्या घरान ग्रूप आसता तेन्ना लेट पासून थोडे पावटी वावर आसता. थोडी न्हिदोंक वचसर आमचो लोक आसता तो रेतीरांक, आमची भुरगीं तरणाटीं ती न्हिदोंक वचसर वावर आसता जायते पावटी. देर इज नो टायमींग, पूण ह्यो आमच्यो माद्री भयणी मोगान आपली सेवा दितात ती, तांकां आमी आयज काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमची भयण सिस्टर एफी तिणें आयज हें सगळें डेकोरेशन, ऑल्टर डेकोरेशन तुमी हांगासर पळयतात, सोबीत वेरी ब्युटिफूल ऑल्टर तिणें नेटयला. आमची भयण आलिफा आनी तिका घेवन तेच बरोबर आमचो क्रीब गोठो आसा थंयसर सिस्टर एफी आनी आलिफा तांणीच हो गोठो केला. तेच बरोबर आमचो भाव नॉबर्ट, तांकांय घेवन तांकां आमी काळजांतल्यान दिनवासता. सिस्टर एफीक आनी तिच्या बरोबर आलिफा आनी नॉबर्ट हांकां हो सयेक घेता म्हज्या यादनीक भावांकूय दिनवासूंक. फादर सातुर्नीन, फादर एरन आनी फादर एरकुलान आमी 4 जाण यादनीक ह्या केंद्रांत आमी वावर करता. ह्या म्हज्या यादनीक भावां बरोबर हो वावर केंद्राचो फुडें वेता देखून देवाक आर्गां दिता. तांच्या आसण्या पासत आनी एक समुदाय कसो आमी ह्या घरांत जियेता. तांच्या बरेपणा पासत, तांच्या मोगा पासत, हुस्क्या पासत तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे बरोबर आमची जायतीं भावां भयणां ह्या घराचो वावर करतात. थोडीं दिसाची येवन वेतात, तांकांय आमचे दिनवास. आमचे 2 जाण भुरगे तरणाटे ह्या आमच्या घरांत रावतात ते राजकुमार आनी कमल, छत्तीसगड हांगासरले भुरगे तरणाटे जायतो ह्या घराचो वावर करतात ते, तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी विसरोना निमाणे सुवातेर आमची भयण आलिफा जे आमच्या ऑफिसान वावुरता, आमचो भाव नॉबर्ट जो आमच्या घराचे मेंटेनन्स दुसरे वस्तू पळयता, आयजूय ताणें जायतो ह्या दिसांनी वावर केला, तांकांय आमचे काळजांतान दिनवास. भायल्यान कॉफी आनी
एटलीस्ट अ पीस ऑफ केक आमी घेवचो. आमची इंटरसेसरी ग्रूप आसा ताणी मातसो आदार करचो. कॉफी वांटूंक इल्लीशी कॉफी आनी केक तुमी ही खुशालकायेन वांटो घेवंक एकामेका बरोबर थोडो वेळ साडून विश करून तरी एकामेकाक भेटून मागीर आमी घरावेचे उबी रावन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद मागूंक आमच्यो तकल्यो बागावया. ओगोणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताचे मोहिमेवोन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजोडीत केली. तोच बाप ओगुणाचो काळोख पयस करून आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश बरीत खबर गोवड्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदें एक वोट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावों. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सद्दां आसूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया H4 बोकड्या राखण्यांचें गीत. कोण रे बाळो जल्मला देवदूत आतां चुलयला. कोण रे बाळो जल्मला देवदूत आतां चुलयला. बेल्याक वचून फर्मायला चोयच्या नवला विस्मिता. बेल्याक वचून फर्मायला चोयच्या नवला विस्मिता. बाळो कवळी गवळ्याचो बाळो राजा राजांचो दुर्बळ लांबेक सोपलो. गोरवा गोठ्यान जल्मलो. कोण रे बाळो जल्मला देवदूत आतां चुलयला. कोण रे बाळो जल्मला देवदूत आतां चुलयला. आमी गायन घेवया H5 एयात बावर्त्यानो. Eat bavartiano, Sanctos borit carza, Vegi, vegi, eat belia shara. Raians bormianzo, Sopulo Barlozana, Eat nomoska Gora, Eat nomoska Gora, Eat nomoska Gora.
सोम्या एयात नमस्कार करा एयात नमस्कार करा एयात